वास्को चवथीचे फाटभुंयेर नियमावळ जाहीर केल्या. लाउडस्पीकर वापरा खातीर पुलिसां कडल्यान अर्ज घालून परवानगी घेवची पडटली. ते भायर रातचे 10 मेरेन संगीत वाजोवपाक परवानगी आसा अशें वास्को पुलीस उपअधीक्षक सलीम शेख हांणी सांगले. आतां सार्वजनीक गणपती आसता न्ही आमचे वास्कोन, सो वास्को सब डिविजनान सगळे जे सार्वजनीक गणपती पूण उत्सव करता कमिटीक ते मेंबर्सांक आमी आफयल्ले आनी तांकां आमी एडवायजरी दिला आनी तांकां सांगलें आमी डूज आनी डोंट्स म्हणजे कशें कितें करपाचें. सो सगळें आमचो गणेश चतुर्थी हाचो बरे भशेन जावपाचें आनी सगळ्यांक बरे भशेन रावपाचें, बरें आमी सेलिब्रेट करया गणेश चतुर्थी जशें एवरी इयर करता ते. सो हितूंत कितें आमी तांकां आमी आतां मेन आमचें कितें आसा कोणी येवन समज तांकां मस्ती करपाक जायना ऑर कितें आनी अनटवर्ड इन्सिडंट करपाक जायना. सो आमी तांकां रिक्वेस्ट केला की तुमी थंय CCTV दवरा म्हणून CCTV दवरलां आनी सो दॅट सगळे कोण एंट्री एग्जीट करतात आमकां कळटले आनी कोणें मस्ती करतलो आमकां रोखडो आमकां कळटलो आनी मस्ती करून गेलो जाल्यार आमकां कळटलो. दुसरें आमी तांकां रिक्वेस्ट करता की सेक्युरिटी गार्ड दवरा म्हणून, कित्याक आमकां चडशे लोक बी आतां घरा वता आपल्या घरा बंद करून आमकां चड स्ट्रेस लोकांचे बंद घरांक जे आमकां चड पेट्रोलींग करचें पडटलें आनी चडशे आमचे लोकय आमचे पुलिसी आसा ते सगळे हिंदू भाऊच आसा आनी तितको आमचो तांकांय सण सेलिब्रेट करपाक जाय. सो तांकां दोनी ड्युटी आनी हे करपाक जाय. सो तांकां आमकां चड आमकां स्टाफ आसा न्ही तांकां कन्स्ट्रेंट आसतले तेका स्टाफाक. सो आमी तांकां सांगलां की आमचो स्टाफ मॅक्झिमम आमी स्टाफ घालतले तांकां ड्युटेक सगळे डे एंड नायट आमचो सगळो स्टाफ लीव बी कोणाक ना बॅन केला लिवाची पण दोनी साठी आमकां दोनी काम चलोवपाक जाय अशें करून आमी तांकां रिक्वेस्ट केलें सेक्युरिटी दवरप म्हणून. मागीर फायर क्रॅकर्स तुमी बस करतले सो ते टायमींग आसा कोर्टाच्या आदेशा प्रमाणे तेका तुमी हे करा. मागीर लावड स्पिकर यूज करतले सो तेकाय तुमी परमिशन घेया सो दॅट एवरीथींग लिगली चल्लें. आनी मारणें मारता सो पँडलाक क्लोज मारना की ते चडशे कपड्याचे आसा थंय फायर बी जालो म्हणून तांकां आमी रिक्वेस्ट केला पँडल कमिटी की तुमी हाडून एटलीस्ट एक पोर्टेबल तुमी फायर एक्सटिंग्युशर आनी सँड अशें उदक हँडी दवरा म्हणून सो दॅट इनकेस कितें जालो तर रोखडेंच आमी प्रिकॉशन घेतलें म्हणून. आनी आमी पेट्रोलींग दवरलें रेजिस्टर मेनटेन करता सो दॅट आमचे पुलीस वचून तांकां चॅक करता एवरी टायम आनी अशें कांय अनटवर्ड इन्सिडंट आमकां जावपाक जायना.